आज मुख्यमंत्र्यान गोयचे स्वातंत्र्याची 60 वर्सां येता ते 19 डिसेंबराक जाता त्या खातीर जी मिटींग आशिल्ली त्या मिटिंगेक आमी पावूंक शकले ना। हांवें मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसाक कळयलां, पूण त्याच बरोबर हांगा एक नोंद करता, ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक हांव विनम्र अभिवादन करता आनी जे मुख्यमंत्र्यान 100 कोटी रुपया ह्या खातीर मोडपाचें ठरयल्या ते ह्या महामारीच्या काळांत बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता। म्हजो पक्षाची इच्छा इतलीच आसा की मुख्यमंत्र्यान ह्यो गोश्टी करता आसतना सद्य परिस्थिती, भारताची आर्थीक परिस्थिती आनी गोंयची आर्थीक परिस्थिती कितें आसा हाचेर विचार विनिमय करपाची आवश्यकता आसा। नंबर 2, 60 वर्सां ही खूब मोठी वर्सां, हेंय आमकां खबर आसा। ती सेलेब्रेट करपा खातीर माननीय आमचे जे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आसा ते गोंयांत येता आनी त्या बद्दल हांव तांचें अभिनंदनूय करता। तांकां अवश्य गोंयांत येवचें, सबंद जे 12 तालुके आसा त्या तालुक्यांनी हो कार्यक्रम जाता, थंयच त्या दिसा बरें दबाज्यान कार्यक्रम करचे आनी जशें फोंड्या क्रांती मैदान आमी तयार केलां, ज्या कडेन स्तंभ उबे केले आनी त्या स्तंभाक स्वातंत्र्य सैनिकांची नांवां दिल्यां, तशें प्रत्येक तालुक्यांतले जे स्वातंत्र्य सैनीक आसा तांची ओळख आसपा खातीर, आजच्या युवा पिढीक ओळख आसपा खातीर, इश्कोलांतल्या भुरग्यांक ओळख जावपा खातीर अशे मैदानां, क्रांती मैदानां तयार प्रत्येक तालुक्यांत तयार करची आनी थंय तांची सगळी म्हायती शक्यतो दवरपाचो प्रयत्न करचो। ह्या शिवाय फाटले 50 वर्सां जालीं तेन्ना प्रत्येक म्युनिसिपालिटीक काही पयशे दिल्ले, ते प्रोजेक्ट अधांतरी उरल्या, ह्याची नोंद घेवपाची आवश्यकता आसा। आज 10 वर्सां जालीं जाल्यार हे प्रोजेक्ट कंप्लीट जायना आनी अशे पयशांची वाट लावचे पेक्षा हे प्रोजेक्ट जे अर्दवट स्थितीन आसा ते मुखार कशे वतले, त्यातूंतल्यान कितें बरें मेळटलें हें पळोवपाची आवश्यकता आसा। त्याच बरोबर जे आर्थीक वेव्हारांत सकयल गेल्ले आसा, फॉर एग्जाम्पल मोटरसायकलवाले, टॅक्सीवाले, बसवाले, त्यानंतर रिक्षावाले, पिकअपवाले, गाडेवाले, फुलकार, असे जे बारीक समाज आसा ह्या समाजाक हातभार लावपा खातीर ह्या स्वातंत्र्याच्या निमित्तान कितें तरी योजना तयार करच्यो। आमकां गोंया भायर वचून स्वातंत्र्याच्यो सिंहगर्जना करपाची गरज ना, कारण गोंय स्वतंत्र जालां आनी गोंयांत गोंयची ओळख सबंद जगार आसा। आमकां मुखार वचून ती दाखोवपाची गरज ना अशें म्हाका दिसता आनी मुख्यमंत्र्यान हाचो सारासार विचार करचो आनी जे 100 कोटी सेंट्रल गव्हर्मेंट दिवपाक तयार आसा ते पयशे घेवचे आनी योग्य त्याची विवंचना करची, कारण आज त्याची त्या 100 कोटीची लोकांक गरज आसा। त्या तरेन जो डेव्हलपमेंट जाला ताका गरज आसा आनी अशें आसतना मेळत तसो पयसो स्वातंत्र्याच्या हेचेर तांणी खर्च करचो न्हय अशें हांव नमूद करतां। आनी त्याच प्रमाणे परत एकदा ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक मना पासून अभिवादन करता आनी फुडलो जो कार्यक्रम आसा 19 डिसेंबराचो तो सरकारान मोठ्या दबाज्यान करचो अशें नमूद करता।